आयज आमी आहात ते तुगेले काणकोण 4 रस्ता तुगेलो आगोंदा रोडाचेर आमी ह्या आगोंद भागांत आहात। लास्ट टायम जेन्ना एक आमी न्यूज हायलायट केल्लो की आमचो एक पावोळे भुरग्याचो तेजो जीव गेल्लो रस्त्यार पडून फोंडकुल्याक पडून। त्यानंतर आमी एक आनी जी एक रिक्वेस्ट केल्ली तुमी जातली बेगीन हे रस्त्याची फोंडकुल्या एटलीस्ट पुरोवचे। रस्त्याचें काम जाल्लें आहा म्हणटा पूण रस्त्याचें केन्ना काम एक्झिक्यूट करतले तेजी गॅरंटी ना। की आतां आयज आमी ह्या हेजेर फुटफॉल तुगेलो एक बीच लायन म्हणटकीर आमकां हजारांनी लोक ट्रॅव्हल करता पालोले रोडाचेर, आगोंद रोडाचेर, पाटणे रोडाचेर। पूण तरी आसतना ही रस्त्याची अवस्था जी आहा ती दिसान दीस तुगेली वायट जाता। आमी पळयतात की खूब कडेन तुगेलो एडवान्स जाता पूण आमचे हितून तुगेले कमी जायत आहा म्हळ्यार आमी फाटीं पडटा अशें दिसता म्हाका। जेन्ना आमी तेका एक सांगलें की तुमी ही आगोंद रोड आनी तुगेलो पाटणे रोड जे तुगेलो हे केला जातले बेगीन तुमी हे करचो ऑटोज घालचे म्हणून म्हणजे आतां म्हाका ते इमिजिएट जेन्ना आतां एक्शन घेवन आतां फोटो सगळी फिल करता म्हणून सांगला तशेंच काम चालू आहा तेंचें आनी तांकां स्पेशली रिक्वेस्ट केल्ली तितून तुमी सोलिंग करून वयची न्हू कित्याक सोलिंग घाली 2 दिसान वयता हे हॉटमिक्स करून तुगेलो सद्या तरी हॉटमिक्साची घालची म्हणून सरकार गोंयान म्हणून सांगपाक कोट्यांनी रुपयाची एडवर्टायज करता। फॉरेनां वचून येतात, अधिकारी फॉरेनां वतात, मिनिस्टर फॉरेनां वतात आनी एड दितात करोडांनी रुपयांची। जेन्ना गोंया बरें गोंयान येया म्हूण आमी सांगूं वतात पूण हांगा जर येत जाल्यार रस्ते अरून रस्त्याक पडिल्ले फोंड आनी परिस्थिती बिकट हे पळोवन वायट मेसेज कहो दिसता तुमकां? आतां तेंची एक कम्युनिटी आहा फॉरेनर्साची एक कम्युनिटी आहा तेंचो ग्रूप आहा त्या ग्रुपाचेर आमचे कितले तुगेलो आमकां लिंक धाडले आहा की तेमी तेंगे ग्रुपार सर्क्युलेट जाता म्हणे ते फोंडकूल काडून तेमी हें करता आमची खंय कितें आहा ती अवस्था पळया म्हूण तेमी जितलो तुगेलो टॅक्स घेता आमचे कडल्यान ते आमचे इन रिटर्न आमकां कितें दिता काय म्हूण हे ग्रुपाचेर तेमी फॉरेनर सर्क्युलेट करता म्हणजे एक लज दिसता की आमकां आमची गांव तुगेलो एक आमकां सदांच बरो म्हूण हें करपाक जाय पूण आमची पयल्या कडेन तुगेलो इमेज वयता एक पाड हितून वयता। काणकोणान एक स्टायल आयल्या जो वेळ पर्यंत इन गोवाचेर न्यूज येना तो वेळ पर्यंत कामां जावप ना हें कित्याक लागून घडटा? आमी खंयचो एक इशू हायलायट करता आमी इशू हायलायट करता हे फक्त आमी इशू हायलायट करता लोकांक सेफ्टी लागून लोकांची कितें तरी कल्याण जावचें बरें जावचें आनी तें आमी काम करून दाखयता। तेर मेन गजाल आसता ती एक फॉलोअप तें आमी फॉलोअप करून आज तुगेलें खंयच्यो तरी कामां आहा ती चड एक लायता। तशें आतां तूं म्हणटालो की तुमी हें केलें ना इशू हायलायट केलें ना आयज इशू हायलायट केलें जाल्यार ह्या हेका तुगेलो आतां म्हयनोभर जावन गेलो इनॉग्रेशन जालें फोटोज अजून काडना आमी इशू हायलायट करून आमी इडेन कन्सर्न ऑथॉरिटीन एक डिमांड केलो की जातले बेगीन जावचें जेणे करून एक कोण फाल्यां रस्त्यार पडून तरी मोडची न्ही आमचो एक गांवचोय जावंक शकता एक फॉरेनर जावंक शकता इंडियन टुरिस्ट जावंक शकता नांव कोणाचें पडटलें काणकोणकाराचें। वेलकम टू गोवा आनी गोंया सुंदर आसा मुद्दम येयात म्हूण आमी मोठ्या प्रमाणात फॉरेनाक एड करतात आनी ह्या एडाक करोडांनी रुपया मोडटात पूण जेन्ना गोंयान एड पळोवन लोक येतात तेन्ना जर हांगा येत जाल्यार परिस्थिती बिकट उरता। हें काणकोणाकूच न्ही हें चड अशें गोंयभर हीच परिस्थिती जाल्या जे भितरले रोड आसात बिचार वचपाचे किंवा खंय सायडीन वचपाचे ह्या रोडांक व्हडले व्हडले फोंडकुलां पडटात आनी ही फोंडकुलां जर पळयत जाल्यार देशी विदेशी लोक हांगची शुटींग काडटात आनी ती व्हरून खंय तरी घालतात आनी जेन्ना गोंयची पितळ जी आसा ती वयर सरता। खरें म्हणटा जाल्यार आमी एड करनासतना जो आमचो करोडांनी पयसो एडा मोडटात तो पयसो वेवस्थीत जर रोडूच कळत जाल्यार गोंयान लोक ऑटोमॅटीक येतले कारण आयज काल तुमी पळयतात की गोंयान डे बाय डे एक्सिडेंट जातात कोण तरी न्हिदेन गाडी मारता कोण आनी खंय तरी नशेन मारता ना जाल्यार कोण ह्या फोंडाक लागून कंट्रोल वता आनी गाडी खंय तरी उडून मारता आनी डेली एक्सिडेंट जाल्ल्या कारणान हे न्यूज हायलायट जातात आनी प्रत्येकाच्या घरान पाविल्ल्यान लोक आतां गोंयान येवपाक खंय तरी भिवपाक लागल्यात आनी भितले बी कारण घरांतलो 10 लोक आसतात तातले 2 जाण खंय तरी टुरा वतात आनी एकटो खंय तरी मरता आनी परत धातले 9 लोक जातात म्हणजे मायनस जावंक लागिल्ल्या कारणान आयज गोंयान मातशी परिस्थिती बिकट जाल्या अशी आतां लोक उलयतात। त्याच बरोबर लोक मागतात की जी एड करतात ती एड करची न्ही ते करोडांनी रुपया तुमी एडाक मोडटात जे फॉरेनां वचून परपत येतात अधिकारी मंत्री ते खंय तरी बंद करचे आनी हे करोडांनी रुपया रोडां घालचे रोड बरे 4 लेन करचे आनीक जे रोड आसात ते बरे भशेन ऑटोमिक्स करून बरो डांबर बरी खडी आनी बरी क्वॉलिटी काम करून करचें आनी जो रोड केल्या ते मिनिमम 10 वर्सां तरी येवचे अशें म्हणून लोक डिमांड करतात कारण हो जो पयसो आसा हो गरिबांनी टॅक्सारूपांनी भरिल्लो पयसो आनी लोक आपल्याले पय पय करून पयसो जोडटा आनी तातूंत थोडे टॅक्स भरता पूण रिटर्न मेळटा कितें ते आमकां फोड मेळटात
ताका लागून पब्लीक आयज डिमांड करतात की जाता तितले बेगीन हे रोड आहा ते सगळे हॉटमिक्स करचे, एड बंद करात आनी बरें काम करात म्हूण लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर निशांत प्रभू गांवकर, काणकोण.